नमस्कार येवकार. गोवा टुडेंत सुयश गावणेकार. नाशिल्ले मुस्तिले एकल्याचो इगो भोगता गोंयकार. नवो भारत नवी संसद 75च्या मुर्तार. फुकट उदक जाय मत मोगोच्या शिवार. सरकारवाल्यांक रान मेकळे विरोधकांक बंद घरदार. प्रस्तावाचेर प्रस्ताव तयार शेतकार बसला रस्त्यार. लग्न काजारांनी बेशिस्तीचो फार आमच्याच कर्मांनी दुसऱ्या ल्हार. सविस्तर खबरां आदी हेडलायन्स. नाशिल्ले स्कॅम उस्तून पर्रीकार सरकाराची मायनिंग बंदी. अर्थव्यवस्था काबार. एकल्याचो इगो गोंय भोगता. सरकार म्हणटा स्कॅमूच ना. काँग्रेस म्हणटा PAC रिपोर्ट पब्लीक करात. संसदेच्या नव्या संकुलाची बुन्याद. 971 कोटीची त्रिकोणी संसद ऑगस्ट 2022 75वे स्वतंत्रताय दिसा मेरेन पुराय. प्रधानमंत्री मोदी म्हणटा इतिहासीक गजाल. इंडिया फर्स्ट. शेतकार कायदे दुरुस्तीक तयार नात. कायदे रद्द करूंक तेम. सरकाराचो क्लॉज बाय क्लॉज दुरुस्ती प्रस्ताव. APMC खरेदी MSP चालूच मात कायदे रद्द जावचे ना. बंगालच्या भोवडेंत BJPचो अध्यक्ष नड्डाचे कॉन्वॉयार हल्लो. विजय वर्गीयाच्या गाडयेची तोडफोड. सुरक्षेंत घाळपणां. BJP मागता एक्शन. ममता सरकाराचे खंय दीस भल्ले. सरकाराचे 27 आमदार मागीर मोगोक कित्याक भितात. सुदीन म्हणटा मोगो आयल्यार 15 क्युबिक मीटर उदक फ्री. 17तले 12 ZP शुअर. BJP वाल्यांक थंय प्रचाराक रान मेकळें. कोविड केशींचो डबल डिजीट आंकडो जाता परत ट्रिपल डिजीट. लग्न काजारांक लोक भोंवता. मास्क ना. डिस्टन्स पाळिना. दुसऱ्या ल्हाराची शिटकावणी. शाळा कॉलेजींनी केशी. आणि ओडिशांत पावणेर दिल्ल्यो मिना खणी बेगोबेग चालू करच्यो. मायन्स कोळसो मंत्रालयाक स्टील मंत्रालयाची कळवणी. पावणेर घेतल्यो 24 खणी. 5च चालू. उरिल्ल्यो कुसयल्यो. नाशिल्ले स्कॅम उस्तून पर्रीकार सरकारान मायनिंग बंद उडयलें. गोंयची अर्थव्यवस्था काबार केली. एका मनशाचो इगो सगळें गोंयकार भोगता. आता BJP सरकारच म्हणटा 35,000 कोटीचें स्कॅमूच ना. तो किरकोळ घाळपणा. काँग्रेस म्हणटा नाशिल्ले स्कॅमाचे आरोप करून काँग्रेसीचें नांव घाण करून सरकार उडयलें. तो PACचो रिपोर्ट ZP वेंचणुके आदीं पब्लीक करात. अरे 35,000 स्कॅम जाला. तुम्ही ओपोजिशन आसतना रुलींग येतकर तुमची ते कर्तव्य आशिल्लें की 35,000च्या स्कॅमाचेर तुम्ही परत उलोवपाक जाय आशिल्लें जे तुम्ही ओपोजिशन आसतना उलयताले. पूण त्याचे नंतर मनोहर पर्रीकरान काडलो ना 35,000 क्रोराचेर. आणि जो उद्देश आशिल्लो की मायनिंग गोंयचें बंद करप आणि जो ल्हान समाज जो आसा तांकां जे इन्कम आशिल्लें ते इन्कम तेजे कडल्यान कुशी करप. कारण BJPचें ध्येयूच तें लोकांक लाचार करप, लोकांक गरीब दवरप. आणि RSSची ती आयडियोलॉजी. जितलो मनीस गरीब उरतलो लाचार उरतलो तांकां आपल्या कडेन आकर्षित करपाक इजी. आणि ती आयडियोलॉजी ते आयज देशाक लादपाक सोदता. सो त्यांनी 2012 साकून मायनी बंद केली. आणि ताणें धाडसपणे सांगलें की मायनी हे आपणे बंद केल्या म्हणून मनोहर पर्रीकर. आणि मायनी बंद केली त्यो गेल्यो. गेल्या 8 वर्सां तुम्ही लोकांक सांगत आसात की आमी ते मायनिंग स्टार्ट करतात. आमची गोंयची इकॉनॉमी कॉलॅप्स जाली. 2012 नंतर तुम्ही पळया गोंयची इकॉनॉमी कशी ती खालावली आणि कशी काबार जाली. आमची लायबिलिटी 2012 आम्ही जेन्ना दिगंबर कामत सरकार पांयउतार जालो 7,000 करोड आमच्या गोंयची लायबिलिटी आशिल्ली. ती लायबिलिटी आयज 26,000 करोडाचेर पावपाक. म्हणजे 7,000 करोड हे 8 वर्सांत जवळ 26,000 कोटीची लायबिलिटी आयज हेणी क्रिएट केल्ली आसा. आणि त्याचे एक कारण म्हणजे हे मायनिंग त्या टायमार रॉंग यूज करून रॉंग फॅक्ट्स अँड फिगर्स यूज करून एक लोकांक घुसपोवन सगळ्यांक एक वेगळे पिक्चर क्रिएट करून मायनिंग बंद करपाचो ताचो हेतू आशिल्लो तो ताणें साध्य केलो. आणि हे करता आसतना मायनिंगचे डिपेंडंट लोक आशिल्ले ते बेकार जालेच. पूण इकॉनॉमी कॉलॅप्स जाल्ल्यान
गोंयची आयज जी 35% म्हणजे हायेस्ट रेकॉर्ड ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट जो जाल्लो आसा 35% अनएम्प्लॉयमेंट तो आयज पळोवपाक मेळटा. हें जें कितें करप्शन 35,000 crore स्कॅम जे आसा ते जाल्लेच ना. आनी तें जर करप्शन जर जाल्लेच ना जाल्यार तुमी आख्खे गोंयची इकॉनॉमी काबार केली, गोंयच्या मायनिंग डिपेंडंट लोकांक काबार केली, आमच्या काँग्रेस पक्षाची बदनामी केली, आमचो सरकार तुमी उडयलो. जे स्कॅम केन्ना जावंकूच ना, जे स्कॅम नाशिल्लेच 35,000 crore त्या स्कॅमाचेर तुमी येदो व्हडलो दोंगर उबो केलो. इतली केदी व्हडली फटींगपणां केली, इतली बेरोजगारी केली, इतली इकॉनॉमी कोलॅप्स केली. हेची जबाबदारी कोण घेतलो? तुमी कोण तरी फटींगपणां सांगतले आनी अशें करून उठोवन वयतले एका मनशाच्या स्वार्थाक, एका मनशाच्या अहंकारा खातीर आख्खी गोवा काबार केली, तुमी इकॉनॉमी काबार केली. हेची जबाबदारी कोण घेतलो आतां? जे आमचे मायनिंग डिपेंडंट लोक जे सफर जाले गेले 8 वर्सां तेची जबाबदारी कोण घेतलो? ज्या देशांत बीजेपीचो सरकार आसा थंय गेल्या 8 वर्सां बीजेपी मायनिंग स्टार्ट करता म्हणून सांगत आशिल्लें, पूण तें मायनिंग तेणी केन्नाच स्टार्ट केलें ना, कारण तांकां केन्ना स्टार्ट करपाचें नाशिल्लेंच. बिकॉज देर आर इन्स्ट्रक्शन फ्रॉम प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी. He wants to help his friends in Goa by handing over Goan mines to them on platter. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन संसदेच्या नव्या संकुलाची बुन्याद घाली. संसद मार्गार सध्याच्या संसद भवना लागसारूच हे नवें भवन जाता. 971 कोटी खर्चाचो हो त्रिकोणी संसद प्रकल्प ऑगस्ट 2022 म्हणल्यार भारताच्या 75व्या स्वतंत्रताय दिसा मेरेन उबो जातलो. नव्या संकुलांत लोकसभेची सुवात 3 पट वाडटली. प्रधानमंत्री म्हणटा ऐतिहासिक गजाल, इंडिया फर्स्ट. समय समय पर इसमें व्यवस्थाएं बदलती रही, प्रक्रियाएं बदलती रही, लेकिन आत्मा लोकतंत्र ही रही. और विडंबना देखिए, आज भारत का लोकतंत्र हमें पश्चिमी देशों से न समझाया जाता है. जब हम विश्वास के साथ अपने लोकतांत्रिक इतिहास का गौरवगान करेंगे तो वो दिन दूर नहीं जब दुनिया भी कहेगी इंडिया इज मदर ऑफ डेमोक्रेसी, इंडिया इज मदर ऑफ डेमोक्रेसी, इंडिया इज मदर ऑफ डेमोक्रेसी. साथियों, भारत के लोकतंत्र में समाही शक्ति ही देश के विकास को नई ऊर्जा दे रही है. पीढ़ी दर पीढ़ी आने वाले कल में जो जनप्रतिनिधि यहां आएंगे उनके शपथ लेने के साथ ही प्राण प्रतिष्ठा के इस महायज्ञ में उनका योगदान शुरू हो जाएगा. इसका लाभ देश के कोटि कोटि जनों को होगा. 21वीं सदी भारत की सदी हो, यह हमारे देश के महापुरुषों और महान नारियों का सपना रहा है. लंबे समय से इसकी चर्चा हम सुनते आ रहे हैं. 21वीं सदी भारत की सदी तब बनेगी जब भारत का एक एक नागरिक अपने भारत को सर्वश्रेष्ठ बनाने के लिए अपना योगदान देगा. हम भारत के लोग ये प्रण करें, हमारे लिए देश हित से बड़ा और कोई हित कभी नहीं होगा. हम भारत के लोग ये प्रण करें, हमारे लिए देश की चिंता अपनी खुद की चिंता से बढ़कर होगी. शेतकार वाटाघाटींक तयार नात. शेतकी कायदे दुरुस्तीक राजी नात. कायदे रद्दच करात म्हूण तेमाक पेटल्यात तें पळोवन केंद्रान कायद्यांतले दुरुस्तीचे क्लॉज बाय क्लॉज प्रस्ताव एकतर्फी जाहीर केले. MSP, APMC, सरकारी खरेदी रद्द जावची ना.
मात कायदो फाटी घेवचें ना हें सरकारान स्पश्ट केलां. सरकार चर्चेक तयार. शेतकारांची खर आंदोलनाची भाषा. तो इन कानूनों के माध्यम से सरकार की ये कोशिश थी कि किसान मंडी की जंजीरों से मुक्त हो. कोई भी कानून इस बात को प्रावधानित नहीं करता कि 3 दिन के भीतर उसके उपज का कीमत बेचने के बाद उसको भुगतान हो जाएगा, लेकिन इस कानून में इस प्रकार का प्रावधान किया गया. तो हमारा सरकार का पक्ष है कि कानून के वे प्रावधान जिन पर किसान को आपत्ति है, उन प्रावधान पर सरकार खुले मन से विचार करने को तैयार है और हमने ट्रेड से संबंधित ही अपने कानून को सीमित रखा है और एपीएमसी इस कानून से कहीं भी प्रभावित नहीं होती. एमएसपी भी कहीं भी प्रभावित नहीं होती. एमएसपी को नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में 1.5 गुना किया गया है. खरीद का वॉल्यूम भी बढ़ाया गया है. पहले गेहूं और धान पर ही खरीद होती थी, अब दलहन और तिलहन पर भी खरीद की जा रही है और एमएसपी से किसानों को ज़्यादा से ज़्यादा सुरक्षा मिल सके और उसमें अधिक पैसा हम खर्च कर सकें. इस दृष्टि से नरेंद्र मोदी जी की सरकार की प्रतिबद्धता पहले भी थी, आज भी है और आने वाले कल में रहेगी. 27 आमदार असताना मगो आणि सुदिना कित्याक भितात काय म्हूण सुदिनाचोच सरकाराक प्रस्न. मगोचें सरकार आयल्यार खंय 12 ते 15 क्युबिक मिटर उदक फुकट. मगोन झेडपीक 17 उमेदवार घाल्यात, 12 शुअर येतले. मांद्रे जिता फाटल्यान ईडी लागल्या म्हूण सुदीन चाळवलो. सरकार पक्षवाल्यांचो खंय सभा घेवन प्रचार, विरोधकांच्या फाटल्यान स्क्वॉड लायल्यात. साम दाम दंड घेऊन मंत्री हातात तलवार घेऊन कोण तरी उबो रावला आनी ताका कापून उडोवपाक जाय अशा तरेन प्रचार चल्ला. आनी ही प्रचिती आमकां आयली आनी स्टेट मशिनरी जी आसा ती सगळी ह्या मंत्र्याचें आयकता. जिल्ला पंचायत निवडणूक ही सेमी फायनल ऑफ असेंब्ली निवडणूक 2020 म्हाका तरी दिसता. दादागिरी भयंकर चल्ल्या. स्वता मंत्री 100 जाणांच्यो मिटिंगो काल आनी पयर सुद्दां घेता. लोकां सांगे ब्रह्मज्ञान आपण कोरडे पाशाण अशी परिस्थिती ह्या सरकाराची जाल्ली आसा. आनी जी दारोलकार मोठे दबाज्यान प्रचार करतालो, आजच्यान ताका स्पेशल लेटर काडून ईडीन ऑफिसां हाडून बसयला सकाळच्यानच. अशे तरेन तुमी इलेक्शनां कित्याक लडोवपाक जाय? धोरण सरकारान जें आंखलां हें विनाशकाले विपरीत बुद्धी. ह्यो इलेक्शन डेट 15 दीस पयलीं डिक्लेअर करची इलेक्शन कमिशनाक. ताका जबाबदार जशें सरकार आसा तशें इलेक्शन कमिशनूय आसा. आज आमी जे जिल्ला 17 हातूंत येयला, आमचे जवळ जवळ 12 जिल्ला आमी मुखार आसा. पूण 12 पर्यंत आमी आमचे जिल्ला 100% निवडून हाडटा. मनोहर पर्रीकर मुख्यमंत्री आसतना ह्याच सुदीन ढवळीकरान 10 क्युबिक मिटर उदक, पयले जे 10 क्युबिक मिटर उदक येता ते फ्री केल्ली फायल आजून PWDत पडिल्ली आसा. ती मातशी कुशीन दवरली त्या वेळार. फाल्यां सकाळीं आमकां जर 21 निवडून दिले आसात, हांव गोंयच्या लोकांक उतर दिना. 12 क्युबिक मिटर ते 15 क्युबिक मिटर पयलें जें उदक आसा तें आमी फ्री दिता. हे सरकार इज टोटली फेल्युअर सरकार एज ऑन टुडे. हांचे कडेन पयशे ना. कॉन्ट्रॅक्टरांक 900 कोटी रुपया दिवपाचे आसा, हे तांचेच लोक आज उलोवपाक लागले. आदी खंय एमपीटीनूच कोल हाताळपाचो बंद करात, तें धाडस सरकारान दाखोवचें. प्रस्न सुटलो म्हणून सुदिनाचो सल्लो. मगोचो कोळशाक विरोध, डबल ट्रॅकिंगाक न्ही. सुदीन विधानसभा अधिवेशन मागता. कोलाक आमी ओपोज म्हणून आमच्या कमिटीन पयर सांगला. वी आर अगेन्स्ट ऑफ कोल. कोल जो 1.5 मिलियन टन्स 1947 येतालो तो गोंयच्या खातीर येतालो. तितलोच कोल आमकां पुरो. आतां दोनूच आमकां फॅक्टरीक कोल लागता. इट वील बी मॅक्झिमम टू 2.5 मिलियन टन्स. कोल जर एमपीटीचोच येवपाचो मन गेलो, कोल कसो येतलो? म्हाका तेंच कळना.
त्या खातीर दिल्लीचे पक्षांचे सरकार आसपाक जायना, लोकल पक्षांचे सरकार आसपाक जाय नसलेले. दादागिरी केन्ना केल्ली ना म्हणून रिक्वेस्ट करता गव्हर्नरा कडेन, स्पिकरा कडेन आनी आमच्या चीफ मिनिस्टरा कडेन की तांणी हातूंत लक्ष घालून येता त्या म्हयने भितर एसेंब्ली 5 दिसांची तरी कॉल करची. साळ लाटंबारच्या अपक्षाचें कोफुसांव जाला. थंयच्या अपक्षाक मगोन तेंको दिवना म्हण मगोचो सरचिटणीस सांगता. आमचे लाटंबरचे आनी ताका MG पार्टीन सपोर्ट केलो नरेश सावळ सांगता. MG पार्टीन ताका सपोर्ट करूं ना. कदाचित ते नरेश सावळाचें वैयक्तीक मत आसूंक शकता, पूण आमी MG तर्फे हांव जाहीर करता की MGन ताका सपोर्ट करूं ना. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. घेऊ एक बारीकसो कमर्शियल ब्रेक, रोखडेच परत मिळूया. बंगालच्या भोंवडेर आशिल्लो बीजेपीचो अध्यक्ष JP नड्डाच्या कॉन्वॉयाचेर हल्लो. नड्डाची गाडी बुलेट प्रूफ म्हूण तो सुटलो. बीजेपीचो राष्ट्रीय सरचिटणीस विजय वर्गियाच्या गाडयेची तोडफोड जाल्या. ममता सरकारान सुरक्षेंत घाळपणां केला. हो घाळपणां केल्ल्याचेर बीजेपी खर एक्शन मागता. घरमंत्री अमित शहानूय खर निशेध केलो. ममता सरकाराचे खंय दीस भरले. The violent attack on our national president, Shri J.P. Nadda ji, and the General Secretary of BJP, Shri Kailash Vijayvargiya ji, it is a deplorable incident. It demonstrates a complete breakdown of law and order in the state of West Bengal. There were clear signals emanating from the establishment that they were uncomfortable with the growing popularity of the Bharatiya Janata Party in West Bengal. And the attack, the way the stones were pelted on the cavalcade, it is fortunate Mr. Nadda's car was bulletproof. Otherwise, this clearly was an attempt to muzzle democracy in West Bengal. And we strongly condemn it. We believe strictest of action should be taken on the goons who have attacked the national president of the BJP. It is an attack on the very foundations of the rich democratic tradition of India. ओडिशांत पावणेर दिल्ल्यो मिनाच्यो खणी बेगोबेग चालू करच्यो म्हूण केंद्रीय स्टील मंत्री धर्मेंद्र प्रधानाचे निर्देश. मायन्स कोळसो मंत्रालयाक ताणें कळीत केलां. कोळसो खण मंत्री प्रल्हाद जोशी बरोबर ताची मायनिंगाचेर काल व्हर्च्युअल बसका जाली. बसकेक ओडिशाचो मुख्यमंत्री नवीन पटनायकय आशिल्लो. ओडिशांत पावणेर गेल्ल्या 24 खणींतल्यो फक्त 5च खाणी सध्या चालू, उरिल्ल्यो कुसयल्यो. गोंयांत कोविड केशीचो डबल डिजीट आंकडो खंय आतां परत ट्रिपल डिजीट जाला. लग्न आनी काजारांक लोक भोंवता, मास्क घालिनात, डिस्टन्स पाळिनात म्हूण GMCचो डीन दोतोर शिवानंद बांदेकार उलयला. अश्योच केशी वाडल्यो जाल्यार गोंयांत दुसरें ल्हार येवंक वेळ लागची ना म्हूण शिटकावणी. गोंयांत शाळा कॉलेजींनी केशी. Social distancing and wearing mask has been forgotten. So through this media also I want to tell people of Goa, you can have marriages, you can have clusters, but at least wear mask, because many places it was seen in the marriages people were not wearing mask. People are not wearing mask, and mostly people are now considering COVID as some common cold. If we again start getting every day 200 to 50 cases, then there will be again flooding of hospitals. And then सोटो सकयल अवयव दान जातात ते कायद्याक धरून तातूंत बेकायदेशीर कांयच ना म्हणून दोतोरान स्पश्ट केलें. only brain stops functioning. Other organs are functioning. There is a good circulation in the organs, but it is challenging to keep these organs alive after brain death. Now somebody that day said yesterday that we know that organs are taken in the morgue also. This is wrong. Somebody who is completely dead has no meaning. He cannot donate organs. Please don't spread this news, because this news is going to create a reverse gear for a SOTO program in Goa.
Organs are taken, they're taken as per the law, as per the guidelines of ROTO, guidelines of NOTO through green corridor, and they are implanted as per the wait list of ROTO. गोंयांत शाळा कॉलेजींनी केशी वाडत आसात. सरकारान 9वी आनी 11वेच्या क्लासींचो प्रस्ताव सध्या होल्डार दवरला. कुडचड्यार आज 12th सायन्साचो एक हायर सेकंडरीचो भुरगो तेगे रिपोर्ट पॉझिटीव येयलेलो आसा आनी जेन्ना आमी तेंगे प्रिंसिपला वचून मेळ्ळे तेन्ना आमकां सांगलें आसा की जो भुरगो सायन्सीचो जाला तेंगे 45 स्टुडंट्स आसात. तितून भितरले तेणी 15 अशें 3 बॅची करून क्लासीस घेताले म्हणून ते. आनी जेन्ना जो रिपोर्ट आमकां आज कळ्ळो तेन्नाच्यान तेणी ती क्लासी घरा कडेन ऑनलायन केलेली आसा म्हणून सांगलें तेणी आमकां. तशें तेणी आनी रिपोर्ट दिलो आमकां जो भुरगो जाला पॉझिटीव स्कुलांच्यान जायना तेंगे घरा कडेन कोण दोग जाण पॉझिटीव जाल्यार त्या थ्रू तेका पॉझिटीव जालें म्हणून. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. गोवा मायल्सवाल्यांक बंद करात नाजाल्यार कायदो हातांत घेता म्हणून मांद्रेच्या टॅक्सीवाल्यांची शिटकावणी. गोवा मायल्सवाल्यांक लागून थळाव्यांक बिझनेस मेळना. कितें करता तें चिंतून करात. कायदो हातांत घेवपाची पाळी हाडूं नाकात म्हणून मुख्यमंत्र्याक विनवणी. फाल्यां कितेंय जालें जाल्यार थळाव्या आमदाराचेर खंय मोर्चा व्हरतले. ह्या गव्हर्मेंटाचो हो गव्हर्मेंट कोणाक हेल्प करचो ना. हो गव्हर्मेंट सगळ्या लोकांक सोंपयतलो. पूण मेन कितें आहा हे जे गोवा मायल्स येता आतां गोवा मायल्सान आतां अशें हे सगळ्यांक आमकां त्रास केल्या. आतां गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट करता हे 40 आमदारां कडेन रिक्वेस्ट करता कितें आमकां कायदो हातूंत घेवंक लाव नाका गोंयकारांक जगांक दिया तुमी. हे गव्हर्मेंट तो बीजेपी गव्हर्मेंट आहा न्हू तेणी कितें केलां तें तेंच्यांनी चिंतपाचें. सीएम आहा न्हू सीएमा कडेन रिक्वेस्ट करता आमकां गोंयकारांक कायदो हातूंत घेवंक लाव नाका. हे तातात की ताबडतोब गोवा मायल्स बंद करा. सीएमा कडेन रिक्वेस्ट करता. सीएम हे कितें करता तें चिंतून कर लोकांक अशे त्रासान घालूं नाका. कशें तुमी घातल्यात सगळ्यांचेर पाड घातल्यात. हे लोकांक जगांक दिया गव्हर्मेंटाक सांगता हांव रिक्वेस्ट करता. लोकांक जगांक दिया कायदो हातूंत घेवंक दिवं नाका. फाल्यां सकाळी कितें जालें हांगा आमच्या मांद्र्यान जाल्यार लोकल आमदाराचे आमी मोर्चा घेवन वयतले आनी तेका कितें ते कळटलें मागीर. ते हांगासर आमच्या गांवांत येवन रातचे न्हिदतात. फाल्यां कसलो क्रायम जालो कितें जालें तांकां कोणूय धमकी दिवं शकता. टॅक्सीकारूच दिना तांकां कित्याक ते अशें पाक करून न्हिदतात. आमी तो जर तशें उलयता नॉर्थ सावथ न्हू ताका आमची चॅलेंज आहा. फाल्यां आमचे 10 गाडी येवन पिकअप करतले तेणी आडोवन दाखोवचें आमकां. कित्याक आमचे कडेन प्रॉपर हे आहात. आमी ह्यो कसो येवन न्हिदता आनी हेका भाडें मागीर 4 वरांनी येता तशें आमी येनात. आमचे कडेन टोटल इन्फॉर्मेशन आसता कस्टमराची. बाबा तो 1:30क लँड जातलो आमी थंय वचून पार्किंग करतात पार्किंग पे करतात आनी थंय वचून आमचो बोर्ड घेवन रावतात तेन्ना आमी कस्टमराक घेवन येतात. मडकय नवदुर्गेची जात्रा मोठी उमेद आनी भक्तिभावान जाली. कोविड आसतना लोकांनी सगळी खबरदारी घेवन देवीच्या रथाक आनी दर्शनाक गर्दी केली. हे जात्रेक नुस्तें विकूंक येता तें खाशेलेंपण. मात ह्या वर्सा कोविडाक लागून नुस्तें ना आनी जात्रेची फेरीय ना. मडकयचे नवदुर्गेची जात्रा.
हें बुलेटीन इतल्यार सोंपता. लायव्ह खबरांक फॉलो करात प्रुडंट ट्विटर, फेसबूक ॲप, टाटा स्काय ॲप, जिओ टीव्ही ॲप, प्रुडंटाची वेबसायट. चार चौगांत मास्क घालात, डिस्टन्स राखात. कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.